काल होलिका दहन जालें आनी आयज रंगपंचमीची सगळी धडूळ आनी आज ह्या होळीच्या बऱ्या पर्वाच्या निमतान हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक रंगपंचमीच्यो शुभेच्छा दिता, परबी दिता. मागता की सगळ्यांक बरें आयुश्य, आरोग्य, समाधान मेळचें, सगळ्यांच्या आर्थीक फाटबळ आनी सगळ्यो गोश्टी सगळ्या मनोकामना देवाक आयज सकाळी स्थानीक ग्रामदेवता म्हणजे पितांबर नमन करून तांकां गुलाल अर्पण म्हज्याच फाटीं प्रदेशाध्यक्ष जालेलो संयुक्त बाबा देवो आनी पणजी शिगमोत्सव समिती हांचे देवदास नायक आनी शांताराम हांचे म्हाका आमोणे आशिल्ले. पयलेच वर्सा ह्या आमोण्याक मान दिवन कमी तांचे बरोबर शिगमोत्सवाक सहभागी जावपाक तांचें हांव कौतुक करता. तांची अनेक वर्सांची ही दीर्घ परंपरा आसा त्या परंपरेची हांव मनाकाळजांतल्यान अभिवादन करता. आनी ह्या एका श्रीनिवास देपो उर्फ बाबा ह्याच्या अध्यक्षे खाला सगळे जाल्ली ताका ही पणजेची एवढी मोठी शिगम्याची मिरवणूक ही संबंद गोंयान भितर एक खुंचपणांनी अशें प्रतिसादान जाता. तिका सगळ्या लोकांनी सहभागी जावचें अशें आवाहन करता आनी परतून एकदा होळीच्यो म्हणजे रंगपंचमीच्यो व्हडच्यो परबी दिता. सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर जमची आसता.